साक्रामेंताचे आराधन हांगा आराम जावचे मात्र आका आकेरना साक्रामेंताचे आराधन म्हळ्यार देवाच्या हातेर दीस पडत्या जिवितांत गॉड्स इन्स्ट्रुमेंट ऑफ गॉड त्या देखून साक्रामेंताचे आराधन दीस पडत्या जिवितांत आमकां जेजूच्या दैरान जेजूच्या बोळान आनी जेजूच्या मोगान जिवंक बारीच गरजेचे देखून हांगा सोडून वचनाकात हांगा आमी आरंभ करचे मागीर घरा साक्रामेंताचे आराधन आमच्या जिवितांत आमी घेवन वचे कित्याक हे देवान दिल्लें एक बोळादीक देवाच्या हातेर उडास दवरा त्या खातीर साक्रामेंताचे आराधन दीस पडत्या जिवितांत आमी घट्ट धरीचे कित्याक जेजूचें काम करीचें जाल्यार आमच्या सक्तेन जायना सिमोन पेद्रो ताच्या सक्तेन पातयेवन रावलो जेजून ताका सांगलें आळे कोंब्यान साथ घालच्या फुडें 3 बकां ना करतले तो करना म्हणालो बिलकुल करना म्हणालो तुजे संग मोरोंक तयार हा म्हणालो मोरोंक तयार हा म्हणलो गिरायक जिवंकूच तयार ना जेजू सांगता कित्याक म्हळ्यार पेद्रूचे प्रॉब्लेम कालंगे म्हळ्यार तो ताच्या सक्तेर पातयेवन रावलो देखून पडलो पेद्रू सुकोन पडलो ताच्या बोळान तो पातयेवन रावलो तुझें बोळ तुझे सकत तुजी तकली पाड करूंक मात देखून साक्रामेंताचें आराधन दैवीक सकत मात्र तुका बरोवन वमतोचें जिवीत दिता जेजूचें मिसांव करूंक प्रेरण दिता देखून साक्रामेंताचें आराधन जेजूची 2 कामां एक काम आमी येदोळूच इत्यार्थ केलें दुसरें देवसार दावडोवचें पयलें म्हज्या जिवितांत मागीर तुज्या जिवितांत दुसरें काम आनी अकरेचें काम जेजूच्या मिसावान पिडा गूण करचें पिडेस्तांक गूण करचें पिडा तें जेजूच्या मिसावांचें भोव गरजेचो वांटो जेजूच्या काळार 2 तरांचे पिडे आसताले आतां पिडा म्हळ्यार ही पिडा न्ही तकली पडापड गांठ दूख पाड दूख पेंकाड दूख किडनी फेल कॅन्सर लिव्हर एड्स ते न्ही ती पिडा न्ही ते पिडेस्त जेजूक मोगाचे कुडीचे पिडे आसतात पळय कुडीन पिडा ते देवाक लागशिले हांवें सांगचे पिडेस्त देवातावन पयस गेल्ले कुडींत कश्ट जातात कुडीच्या पिड्यान कश्ट जातात मोतीच्या पिड्यान कश्ट जातात मानसीक रोगी ह्या अवघडा वरवीं कश्ट जातात विघ्न अन्वरा वरवीं कश्ट जातात पळय ती देवाक सट्ट लागशिले सट्ट देवाक जाय जाल्ली ती तांच्या विशयान उलोवचें न्ही हांवें सांगची जेजूच्या मिसावांची पिडा जेजूच्या काळार इल्लेशे आहले आतां मसतात ते कित्याक गोते आतां लोक मसता ते पिडेस्त कोण गोताय दूख येतले आनी दुखतेले एक वर्गाचे पिडेस्त दूख येतले पीपल हू हर्ट अदर्स हर्ट करतले आनी एक पिडेस्त हर्ट करून काण घेतले एकल्यान दुखोवचे आनी एकल्याक दुखचे दोगी पिडेस्त कित्याक गोता दोगांनी तांच्या जिवितांत जेजूच्या सक्तेन तांणी तांकां अस्कत करून घाला नाजाल्यार तुका कितें दुखता ते तांकां जाय जाल्लें ते सांगतात तुका जाय जाल्लें सांगूंक जाता तुज्या बाईलेनंत तुज्या घोवानंत तुका जाय जाल्ले बरें उलयत एक दीस उलयत सदां उलयत मरणो सांगा तुका जाय जाल्लें उलोवंक गेल्यार मागीर तिका जाय जाल्लें केदां उलोवचें येवच्या वर्सा गजाल बरी आहा तुमची म्हाका जाय जालें थोड्या जाणांचें ट्रस्ट म्हणून आहा पळय ट्रस्ट रस्क न्ही ट्रस्ट TRUST म्हळ्यार ट्रस्ट म्हळ्यार नंबिके पातयेणी तांची गजाल गेले गो ते ट्रस्ट म्हळ्यार हांवें म्हाका जाय जाल्ले बरी तुवें चलाचे म्हाका जाय जाल्ले बरी तुवें करीचे म्हाका कशें सामा दिसता पळय तशें तुवें जियेचे हें ट्रस्ट न्ही हें नंबिके न्ही हें जैल तुका जाय जाल्ले बरी हांवें चलाचें जाल्यार मरणो सांगा हांवें म्हाका जाय जाल्ले बरी जियेचें न्ही गजाल बरी आहा हें ट्रस्ट पातयेणी विश्वास म्हणून कितलें झगडें म्हणना घरा कित्याक म्हळ्यार म्हाका जाय जाल्ले बरी तूं उलोवनाय तुका जाय जाल्ले बरी उलोवंक जेजूचे मिसाव न्ही जेजूचे मिसाव तुवें जेजूच्या कुरपेन बरोवन उलयचें तुवें देवाक जाय जाल्लें उलयचें जेजू उलयलो देवाक जाय जाल्लें ताका जाय जाल्लें न्ही मोरयेन सांगलें आळे तें वायन ना म्हळें
तो घाले म्हणालो बाई तू चिकन म्हाका घाल्या तो वेळ येऊ ना हांवें सांगल्यार आयकना तो ताका ताचो बाप देव घाले म्हणटा जायचे देवान घाले म्हळ्यार जायचे देवान घाले म्हळ्यार कोत्ताय सांग तांकां कामागारांक त्या मांड्यांत उदक भरूं सांग म्हळें ताणें सांगलें मांड्यांत उदक भरा म्हणालो ताचो वेळ त्या दाळा म्हणसर येवंक ना म्हणटा पवित्र पुस्तक कित्याक म्हळ्यार जेजू कोणाक जाय जाल्ल्या बरी उलो ना देखून ताका कुर्सार मारले बेश्टें कुर्सार मारूं ना ताका तो ताच्या धार्मीक मुखेल्यांक जाय जाल्ल्या बरी उलो ना उलोवंकी ना चलोवंकी ना ताच्याच धर्माच्या मुखेल्यांक तो ताच्या काळाच्या लोकांक जाय जाल्ल्या बरी उलो ना तो ताच्या काळार सरकार आसलो पळय रोमाचो तांकां जाय जाल्ल्या बरी उलो ना देखून ताका धरलें मारलें बडयलें जर तर ताच्या धर्माच्या मुखेल्यांनी सांगिल्लें आयकल्लें जाल्यार तो ताका कुर्सार मारतात गे ताका श्रेष्ठ याजक करून दवरताले श्रेष्ठ याजक जर तर त्या काळाचे सरकार आलो पळय पिलात पोंच पिलात तो राज्यपाल आणि चक्रवर्ती रोमाचो ताणी सांगिल्ल्या बरी चल्ले जाल्यार कुर्सार मारतात ताका ताका आनी एक तोंडराय करून दवरताले हेरोदराय आल्या बरी ताचे जेजूचे मिसांव देव कालें सांगता तशें करचें ते सामांगी सामान पळोवंक ना देखून पिडा गूण करचे म्हळ्यार तुवें तुकाच जेजूच्या सक्तेन हर एक घडये तूं आसाय गे पळोवचें जेजूच्या सक्तेन तुका हर्ट जावचें हेरांनी तुका हर्ट करचें न्ही तुवें हर्ट करून काणगोवचें यू आर हर्टिंग युअर सेल्फ नो बडी कॅन हर्ट यू विदाउट युअर परमिशन एवढाच तो नो बडी कॅन मेक यू फील अपसेट विदाउट युअर कन्सेंट कित्याक म्हळ्यार हर्ट करचें तुज्या भितर भायर न्ही भायर शर्ट मात घालचें हर्ट भितर थावन जावचें तुज्या काळजान मनांत आनी मांड्यान तकले भितर जावचें हर्ट कोणें करचें तें तुज्या भितर कोणा एकच देंवन सरना जाल्यार तूं आनी कोणा रिगे तुज्या भितर कोणा रिगो आताय तुवें गणगणगोवचें कित्याक म्हळ्यार साक्रामेंताचें बोळ तुजें बोळ जावना साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजूचें पावर आहा पळय तुजो पावर तुवें करूं नाय तुवें घालें म्हणचें त्या साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजू तुजें पावर आहा पळय तुजी सकत आहा पळय ते मुची कर तें करना तो तें ताचें काम न्ही तुजें काम देखून साक्रामेंताचें आराधन दोन तरांचे पिडे आज मस्तात तुमकां दुख येतलें कांय उणें ना सत्त पळोवंक गेल्यार तुमकां जाय जाल्ल्या बरी हेरांनी सालाचें म्हळ्यार सक्कडी तुमकां दुख येतलें तसचें वय न्ही पळया तुमच्या घरा आसची पयलें तुमकां दुख येता तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे तुमच्या घरच्यांनी सालाचें म्हण सांगा पळया एक दोन दीस पळया कशें करतात पळया ना जायना झगड्यां येता त्या देखून साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजूच्या धैर्यान तूं बोर तूं देवाक मानूवचें तुजें घर देवाक मानूवचें बिडार करताय सक्कडी देवान सांगिल्ल्या बरी करतात ते तुवें सांगिल्ल्या बरी ना हांवें सांगिल्ल्या बरी ना ह्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो पिडा गूण करचें म्हळ्यार ही पिडा म्हळ्यार जिवितांत देवाच्या सक्तेन हांवें म्हाका अस्कत करून घालचें थोड्या जाणांनी मागणें करून देवा लागीं या तांच्या मोगाच्या सांतिणे लागीं सांता लागीं मागणें करून कितलें अस्कत करून घालांक वताय तांणी सांगचें तांच्या मोगाच्या सांताकांनी सांतिणे आळे म्हज्यो गरजो यो म्हज्यो गरजो ही म्हजे इरादे ही म्हजी तेसावां तुमी करीचे देखून हांव आयलां हें घालें बिजनेस म्हणून चिंतलां तुमी मार्केटीन मसलिकान गेल्ल्या बरी अळे 500 रुपया दिता 4 बांगडे दिचे आतां मेळटात थोड्या फाटी मेळना तशें जायना मार्केट न्ही देवा आनी आमच्या मदलो संबंध बिजनेस न्ही देवा आनी आमच्या मदलो संबंध तुज्या जिवितांत कितें गरज आहा पळय तें देवान तयार केलां कितें गरज तुका आसा समाधान संतोष मोग बरी भलायकी म्हळ्यार कालें बरी भलायकी म्हळ्यार कुडीची पिड्यान नातले भलायकी न्ही कुडीची पिडा आसल्यारय तुवें बऱ्या भलायकेंत रावयत भलायकी पाड जावची केदळा कोत्ताय केदळा तुवें कुडीच्या पिडे वरवीं मोतीच्या पिडे वरवीं तुका तुजी तकली पाड करची कुडीची पिडा ताच्या पिडेचें काम करून वता ताका एक आवदिया शेळ ताप जाल्यार एक आवदिया ताका व्हडली कॅन्सर जाल्यार ताका इल्ली चड आवदिया एड्स जाल्यार मस्त आवदिया थोड्या पिडे मरता वरेक आसता पूण
तुका तुझी पिडा तकली पाड कर ना, तुझी तकली तुवें पाड करची, तुझी तकली तुझ्या पिड्यावरवी पाड जावची नाही, तुझी तकली तुवें पाड करची. तुझ्या पिड्याच्या नावान साक्रमेंताच्या आराधनाचे बळ तुका मेळना. साक्रमेंताचे आराधन घट्ट धर, आक्का सोड नाका. कोणाक सोडल्यार जेजूक सोड नाका. तुका कोणाची गरज ना. जेजू असल्यार सक्कडी तुझ्या संगत जातात. जेजू असल्यार तुझ्या संगत तुवें जेजून तुझ्या संगत नाही, तुवें जेजू संगत असल्यार सक्कडी तुझ्या संगत जातात. कोणे कितें म्हळ्यार तुका हर्ट जायना. ताच्या बदलाक तू तांकां जेजूच्या बेसावांनी नेटयता. देखून उबे रावया. देवा तावन हांव चड पयस पावलो, आतां हांव पाटी येता. पातकाच्या वाटांनी चड गोलो, सोम्या घरा पाटी येता. घरा म्हळ्यार तुज्या घरा न्ही, ते वताय तूं वचत येता, हांगा रावंक जायना. घरा म्हळ्यार तुझ्या काळजान, मोनांत आनी अंतस्करणांत देवाच्या जेजूच्या सक्तेन इतलें बरताय की तूं सक्कड तेंते सावन तूं देवाचें देणें जावन बदलिताय. सक्कड दुखचें दुखोवचें सगळें तूं देवाची कृपा जावन बदलताय. देखून घरा येता, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेचोना, परतून सांडून वेचोना. उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात, उक्ते आसा मोगाचे. सोम्या घरा पाटी येता, सोम्या गाटी येता. परतून घरा येता, भितर तुझ्या भितर घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेचोना, परतून सांडून वेचोना. उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात, उक्ते आसा मोगाचे. सोम्या घरा पाटी येता, सोम्या घरा येता. आता पळया तुम्ही, आम्ही न्हीद जाल्यार जेजूक आमच्या जिवितांत अस्कत केल्ल्या वरवीं पातकां जावची. पातकां बेश्टी जायनात. पातकां जावची तर जेजूच्या कृपेन तुवें तुका अस्कत केलाय. सकाळी उठल्या उठल्या ब्रेकफास्ट आनी घालें, न्हावचें, जेवचें, खाण, दन पुसचें, झाडचें, तें मागीर. पयले सकाळी उठल्या कुठले उठयलाय न्ही देवा, जूत उठला न्ही सामा पळया, उठल्यात की पळया चेक करा तुमकां. सकाळी उठल्या कुठले पळया आसात की गेल्यात की म्हणून. हांव घंटा एक फुडें पळयता, आसा की गेला हांगे म्हणून, काबार जाला हांगे म्हणून. नी गरज ना जाल्यार तुका कशें कळचें तूं जेजूच्या कृपेन आसा की म्हणून. मस्त जाणां गुतूच ना, मस्त जाणां हें खबरच ना. हांव जेजूच्या सक्तेन आसांगी ना की घंटा एक फुडें विचारा, हांव आतां जेजूच्या सक्तेन आसांगी ना. कशें कळटा तुका? तूं तकली पळया, सामा आगी पळया, तकली कूल आगी पळया, तकली देवाच्या आशिर्वादान भरल्या की पळया तूं जेजूच्या सक्तेन आसाय. खंय म्हणी तकली बिंगरी जाल्या की पळया तूं जेजूची सकत ओडून घेतलाय. घंटा एक फुडें पळयचे, जीव आसा की पळय, जीव आसा की पळोवचें म्हळ्यार जेजूच्या बळान तूं जीव आसाय. ओगडायली हांवें मोलादीक वर्सां, ओगडायली हांवें मोलादीक. आतां हांव पाटी येता, आतां हांव पाटी येता. दोळ्यांनी म्हज्या बरोवन दुकां, दोळ्यान म्हज्या वाळून दुकां. सोम्या घरा पाटी येता, सोम्या घरा पाटी येता. घरा येता, घरा येता, हांव घरा येता. परतून सांडून वेचोना, परतून सांडून वेचोना. उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या घरा पाटी येता, सोम्या घरा पाटी येता. एवढा आसतोरचे घंटा एक फुडें गुवाचे मतीन यम गुवाचे सोम्या घरा येता. त्या वेळा पुरा घरा गेल्ले मेळ्यान टळ जाता. घरा म्हळ्यार भितर भितर कितले मेळ्या भरलां कोताय थोड्या जाणांच्या जिवितान. कित्याक म्हळ्यार साक्रामेंताच्या आराधन हांगाच सोडून गेली, हांगा एक अर्दे वर एक घंटो गेली, ही गेली येवच्या हप्त्यान आनी हे फुडें. तशें वचना हें जिवीत. साक्रामेंताचें आराधन आखेर ना. साक्रामेंताचें आराधन आखेर जायचें जाल्यार तुवें मेल्ल्या दिसा मरण पावल्या कडल्यान साक्रामेंताचें आराधन तुज्या जिवितांत आखेर जालें. निरंतर हे साक्रामेंताच्या आराधनाक नॉन स्टॉप
कित्याक गोताय ಎಂತ आमच्या देवान दिल्ले हातेर आम्ही मागून काण गेल्ले नाही देवान दिल्ले हातेर पोवीस सभेच्या हातान साक्रामेंताच्या आराधन देवान दिला जाल्यार जेजूच्या कामा खातीर तुझ्या कामा खातीर नाही आणि हे काम तुवें तुकाच जेजूच्या बोळान भरचें त्या दळा सकड हेरांत हांव आयकल्ले आनी कोणात हांव कितें जाल्लें सर्गींचे बिडार जावन तूं बदलताय उडासतोरा देखून पाता कादान पेल्याक दुखयलें पाता कादान पेल्याक दुखयलें आतां हांव फाटीं येता आतां हांव फाटीं येता ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें सुम्या घरा फाटीं येता सुम्या घरा फाटीं येता थोड्या फाटी तिका दुखोवन तुका कुर्सायलें सुम्या घरा फाटीं येता घरा येता घरा येता घरा येता पोरतून सांडून वेसोना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात सोम्या घरा फाटीं येता साक्रामेंतांत लाजारसच्या जेजू हांगासर आसात तुज्या आशिर्वादान बरयल्ली तुज्या कुर्पेन नेटयल्ली भुरगीं ल्हानां व्हडां भुरग्यांचे आवय बापय मालगाडी प्रायवंतां साबार फिरगजगारां ह्या फिरगजेची हांगासर तुज्या मुखार हजर जाल्या तांच्या जिवितान तुजी सकत दीस वेता वेता वाडोवं तुज्या कुर्पेन ती हर एका दिसा चड आनी चड बरो तुज्या काकुळतींत तांचे जिवीत सदांच फुलो तुज्या बोगसणेंत तांचे जिवीत सदांच बरोन वमतांच्या मापान ती जियो अशें साक्रामेंतांत लाजारसच्या जेजू ही तुजी पवित्र आनी कुर्पे भरीत भावा भयणी आनी भुरगीं तांच्या जिवितांत सदांच तुजें काम भोव उर्बेन करूं सकाळीं जाग जाताना पयलें ती तुजी दोन कामां तांच्या मोतीन ती हाडूं आनी ह्या खातीर हो दीस तुवें दिलाय म्हणलें संतोशान ती मानून घेवं सगळो दीस हर एक दिसाचे हर एका वेळार सकाळ जावं दनपार जावं सांज जावं रात जावं तुज्या काम दीस पडत्या तांच्या वावरांत देवसार दावडोवचें आनी पिडेन तांकांच तांणी गूण करचें कुडीच्या पिडेंत आनी मोतीच्या पिडेंत आसल्यांक समेते तांच्या जिवितान भरपूर गूण जावची सकत तुज्या या मोगाच्या साक्रामेंताच्या आराधना वरवीं फावो जावं ही आमची भावा भयणी मोगाळा जेजू तुज्या मानाची आनी तुज्या मोगाची तांच्या खातीर तूं मनीस जाले तांकां तुज्या बापान ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची कन्न रचला ही भावा भयणी तांचें घर तुजें सर्गींचें बिडार करूं तांच्या घरांत आसची समेस्तां भलायकी जावं पिडा जावं बरें जावं बरें नातलें जावं सदांच एकामेका खातीर तुका अर्गां दिवं तांच्या शेजारच्या खातीर तांच्या बोवारी आसच्या अन्य धर्माच्या भावा भयणी खातीर समेस्ता खातीर ती तुजो उपकार आठोवन सत्तांक तुज्या आशिर्वाद ती सदांच पाठव म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता आमीन सोम्या देवा म्हणा सोम्या देवा गत असल्या सांगात म्हणया हांव देखताना मुजेत हांव देखताना मुझे तुज्या हातान तुझ्या हातान केल्ली ती सर्कृत्या केल्ली ती सर्कृत्या विस्मीत पावता
विस्मित पावता मोतीक मुजा समजाना मोतीक मोजा समजाना तुझी सक तुझी तुझी पदवी महिमा तुझी पदवी महिमा ಇಲ್ಲೋ ಹಸದವರ ಸೀರಿಯಸ್ ಅನ್ನಾಗ ತೋಳ್ ತೆದ್ವಂಗಾಯ್ತಾ सडवंदारा तुका तू कितलो बोड ससना तेद्वांगायता म्हणा तेद्वांगायता सडवंदारा तुका सडवंदारा तू कितलो बोड तू कितलो बोड ससना तेद्वांगायता सडवंदारा तुका तू कितलो बोड ससना दिंबेगालात साक्रामेंताच्या आराधनेच्या अकरेच्या वेळार आमी आसाव जेजून आशिल्ले बोलायके बरी जिवीत म्हळ्यार कुडीची पिडा आसल्यार जेजूच्या संतोषान बरो नासचें मोतीच्या पिडेन कश्ट आल्यार जेजूच्या समाधानेन जियोवचें आनी कले इरारा या कारांदाय कोणे केल्यार या दिल्यार जेजूच्या कृपेन संभ्रमान जियोवचें हे जेजूची आशा आणि जेजूची आशा आम्ही तुम्ही खंडित जिवी दवरतल्या म्हणून जेजू तुजेरी बरवस्ता मुजेरी बरवस्ता देखून साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजूचे पवित्र आशीर्वाद घेवंक गावया हे देवडा साक्रामेंता बापा तशे पोता उल्हासानी स्तुती जाव पोद्री महिमा ससा ससा एका तळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी वार्ता आमेन प्रार्थुया ये देवा या पवित्र साक्रामेंता काल आयचो वो दीस आतांची ही घडी आणि हर एका दिसा आमच्या जिवितांत उदेल्लो तुझो पवित्र दीस जेजूची दोन कामां आमच्या दिसपडत्या राटावळींनी आमी करूं या मुखांतर आमच्या दिसपडत्या सर्व घरा भितर घरा भायर ऑफिसांत आनी हर एक कडेन आमी करचो वावर आमच्या जिवितांत देवसार दवडो तुझे सरशी आमी चड आनी चड लागीं सरो आनी आमच्या दिसपडत्या वावरा मुखांतर आमी भलायके बरीत संतोषाचे समाधानाचे आनी तुझ्या आशिर्वादान भरिल्ले तुझ्या कृपे देण्यान नटयिल्ले जिवीत बरोवन वमतोंच्या मापान जिवंक तुजो आदार मागता
हे आम्ही मागताव क्रिस्तामच्या सुम्या वरवी